ऑनरेबल मिनिस्टर सुदीनबाब दवलेकर जो आज न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी एंड इलेक्ट्रिसिटीचो डिमांड आज घातला तेजेर उबो रावलो स्पीकर उलोवपाक। हांव फक्त मिनिस्टराक हांवें सांगपाचें ना कितें सिनियर कलीग आनी खूब वर्सां एक्सपिरियन्स आहा। हांव फक्त एक नजरे काडूंक सोदता थोडे पॉयंट जे म्हाका दिसले ते। आतां न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी स्पीकर सर, न्यू म्हणल्यार कितें म्हणजे एनीथींग वीच वील मेक रिन्युएबल एनर्जी और एनर्जी विथ द न्यू सिस्टम अदर दॅन द कन्वेन्शनल सिस्टम, ताका न्यू म्हणटा। आनी रिन्युएबल म्हणल्यार स्पीकर सर जी आमकां मेवता विदावट एनी कॉस्ट। सो म्हाजें इतलेंच सांगपाचें आहा, तुमी न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी भितर कितें केलें तें मागीर तुमच्या भाशणान सांगतलें, पूण म्हाका दिसता तेजेर व्हडलो असो तुवें लक्ष घालूंक ना। आनी हांव कित्याक सांगता स्पीकर सर, आज आमी इलेक्ट्रिकल पॉलिसीचेर उलयता जी सोलराचेर आसा, तितूंत स्पीकर सर हांव परतून तुका रिक्वेस्ट करता, जाणेकल्याक जर खंय तरी एनकरेज करपाक जाय। जर म्हाका म्हजेंच सांगता एग्जाम्पल, हांव जर सोलर म्हजे रुफार घालता, तुमी सबसिडी दिता, पूण इलेक्ट्रिकल जे युनीट आसा ताकाय सबसिडी दिया। सो नॉर्मल मनशाक जर 4 रुपया तुमी आतां हे वाडयला, 2 रुपीज 80 पैसा, 3 रुपीज 25 पैसा केला, ताका 20-25 पैसे सबसिडी दिया। सो ऑटोमॅटिकली पीपल वील बी ऑब्लायज टू पुट सोलर ऑन देअर हाऊसेस। तूं सबसिडी दिता ती बरी आहा, पूण ताका इन्वेस्टमेंट खूब आसा स्पीकर सर। इन्वेस्टमेंट खूब आसल्या कारणान ताका जो दुसरो पार्ट दिवपाक जाय सबसिडी इंटू इलेक्ट्रिकल टॅरिफान तुमी करचे, हे टॅरिफान मातशें घालचे, सो दॅट पीपल हू हॅव टेकन सोलर रूफ ऑन देअर होम एंड अलाउइंग यू टू मेक एनर्जी। कित्याक तुमकां स्पीकर सर आउट ऑफ द टोटल कंजम्पशन ऑफ एनर्जी एज नॉर्म्स आर, you have to take almost 30-35% of new and renewable energy, म्हणजे नॉन रिन्युएबल एनर्जी अदर दॅन तुजे हेजे। सो इट विल बेनिफीट यू स्पीकर सर। तुम्ही आता जे लायट घेता, खंयची हायड्रो घेता आनी खंयची घेता, यू बाय एट व्हेरी रेट्स वीच आर व्हेरी एक्सपेन्सीव। सो म्हाका सर लोकांक जर तुमी 20-25 पैसे फुडल्या टॅरिफान जर घातले जाल्यार खूब जाण लोक आपणाचे तकलेर, जे घराचे तकलेर रिन्युएबल एनर्जी घालूंक शकता। कित्याक दोनी सायडीन फायदो जातलो तांकां स्पीकर सर। एक जी आपणाची एनर्जी स्वता प्रोड्यूस करतले आनी दुसरी जी स्पीकर सर की तांकां एक तितूंत 4 आणे फायदो जाता पर युनिटाक, हे मातशें लक्षांत तुमी घालचें। दुसरी गोष्ट जी आसा स्पीकर सर, आज आमी म्हणटा तुजे म्हाका एक सकाळी फुडें म्हाका फ्रेंडान फोन केलो की पॉलिसी जेन्ना काडलेली 3 वर्सां पयलीं ती 600 गाडी काडलेली, पूण आज तुमी परतून तेच दवरला 600 गाडी। कित्याक स्पीकर सर? सबसिडी जी आसा कोणाक जाय तांकां दिवची न्ही स्पीकर सर। आज तुमी पळयता की पोल्युशन हें लेवल देंवोवपाक जाय, आनी पोल्युशन लेवल देंवोवपाक जाय जाल्यार ह्यो इलेक्ट्रिकल व्हेकल जे आसा हे मोर एंड मोर चलपाक जाय। आज तुजे चार्जिंग स्टेशनां तुमी ते करूंक ना स्पीकर सर, खंयच करूंक ना। खंय तरी पेट्रोल पंपार आतां घातलेली आहा थोड्या लोकांनी, तुमी घालूंक ना। सो म्हाका दिसता एक पॉलिसी काडलेली की कोणूय जर चार्जिंग स्टेशन घालता जाल्यार ताका ट्रान्सफॉर्मर आनी हे ते इक्विपमेंट तो आसतलो ताका लागीं करून दितलो म्हूण, पूण म्हाका दिसता एप्लिकेशन पेंडींग पडलेली ती करूं ना। सो तुजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी तुजे रिन्युएबल एनर्जी डिपार्टमेंट हांकां मातशें कॉर्डिनेशन करून जे कोणें मागल्या, जे आपणा कडेन हें घालता ते पॉलिसी भितर फाटल्यान ताका कित्याक खंयचें जर चार्जिंग स्टेशन घालपाक जाय ताका मिनिमम 100 kVA ट्रान्सफॉर्मर जाय ताका। कित्याक नाजाल्यार चार्जिंग स्टेशन घालून जे 4 व्हिलराक ते चलना स्पीकर, स्लो चार्जिंगाचें आतां चलना, आतां फास्ट चार्जिंग आसपाक जाय। सो हेजे खातीर तुमी हेजेर लक्ष घालचें। तिसरी गोष्ट जी रिन्युएबल एनर्जी हांव सांगता स्पीकर सर की तुमचे जे गेडा एक डिपार्टमेंट आसा, गेडा मे बी तुज्या CMच्या अंडर आसा पूण तुज्या मिनिस्ट्री अंडर आसा स्पीकर सर। तितूंत भितर ही पॉलिसी जी आसा, जे ह्यो रिन्युएबल एनर्जी तेजे शॉर्टलिस्ट केल्ले आसा, एम्प्लॉयमेंट वेंडर आसा, म्हाका दिसता ही पॉलिसी परतून तुवें पळोवंक पडटलें। हे पॉलिसी कित्याक पळोवंक पडटली स्पीकर सर? ही एनकरेजमेंट इन रिन्युएबल एनर्जी करना जाल्यार म्हाका दिसता हो टॅरीफ जो तुमी वाडयता, बिकॉज इट इज इक्वल डिस्टन्स, हे टॅरीफ मागीर इलेक्ट्रिसिटीचे येता, पूण टॅरीफ वाडोवपाचें कारण कित्याक तुमी जशें हांवें सांगलां 30% to 35% एवरी इयर 3%, 5% अशें वाडत रावता। सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें गायडलायन आसा की वॉट एवर एनर्जी यू कंज्यूम इन युअर स्टेट यू शूड टार्गेट रिन्युएबल एनर्जी एज पार्ट ऑफ युअर टॅरीफ। सो इफ यू डू नॉट डू दॅट देन द टॅरीफ इज गोइंग टू इनक्रीज बिकॉज यू आर बायंग एट हायर टॅरीफ। सो हेजेर मातशें तुवें लक्ष घालचें। तूं सिनियर मिनिस्टर, हांवें सांगपाची गरज ना, पूण तरी एक बारीक मनशाचें मातशें 2 सजेशन घेवचें अशें रिक्वेस्ट करता। फुडें जे रिन्युएबल एनर्जीचे तुवें सबसिडी म्हाका दिसता खूब पेंडींग उरता। हांव नकळो स्पीकर सर कित्याक उरता ती, तुमी 1 वर्सान जे हें करता दिता ओके टॅरिफान जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ते सोडून दी, पूण सबसिडी कॉम्पोनंट घातली एप्लाय केले की तुजी पॉलिसी भितर तांकां दिवपाक जाय स्पीकर सर, एनकरेज करपाक जाय लोकांक, आनी एनकरेज केल्यारूच घालतले स्पीकर सर, नाल्यार कशें घालतले स्पीकर सर? सो तेजे खातीर तुवें मातशें सिरियसली पळोवन तें करून घेवंक पडटलें स्पीकर सर। आनी आज जशें सांगलां, आज न्यू एनर्जी हेका
करपाक म्हाका दिसता खुबशे न्यू एनर्जी मार्केटान येवपाक लागलेले आसा. तुजे सी स्टीवन आसा ताका खबर आसा, तुजे हेका जोगलेकर आसा पळय ताकाय खबर आसा, पूण म्हाका दिसता तुका मातशें फाटीं फुडें सरता आसता सांगपाक. न्यू एनर्जी इज लॉट ऑफ एनर्जी इज देर. आनी आमी हांगा लोक आमकां कोल म्हणटा सगळे. एक्चुअली आमी जी एनर्जी आज देखून आमच्या हावजान आसा ती कोलूच बंद करून येता, पूण आमच्या गोंयान कोल आमकां बंद करपाचें नाका हो पयलींच मुद्दो घेतलेलो. पूण न्यू एनर्जी हो कोल बंद करनासतना ही एनर्जी तयार जाता तेजेर लक्ष घालचें. नाल्यार म्हाका बसयचें, हांव तुका सांगता खंयचें आसा. कित्याक म्हाका टायम मागीर 2 मिनटां उरलो म्हणटालो काबार जालो, बेल मारतलो स्पिकर. सो म्हाका बसय, हांव तुका सांगता स्पिकर सर. आतां उलयता तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे स्पिकर सर खुबशे लोक उलयता आनी खुबश्यो गोश्टी उलयता, पूण एक बरें काम करता की सुदीन बाब आनी चीफ मिनिस्टरान एक बरें जोडलां आनी ते आतां टेंडर काडीत आसा. म्हणजे अंडरग्रावंड केबलिंगाचे कालूय ताणें म्हाजें कॉलिंग अटेन्शन उत्तर दिलां की आपण टेंडर आनी विदीन 3 months आपण वर्क ऑर्डर घेवन काम चालू करता. म्हणजे वालोर ताका अशें गोंयभर जर केलें जाल्यार एक बरो फायदो आसा. हांव जेन्ना खंय तरी आशिल्लो तुमच्या जाग्यार केन्ना 3 वर्सां 4 वर्सां पयलीं, तेन्ना हांव पळयतालो की दिगंबर बाब जेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो एकूच मतदारसंघात केल्लो. एक्सप्रेस फिडर 1, एक्सप्रेस फिडर 2 आनी कितें सगळे फोंडेच्यान एक्सप्रेस सगळे गेल्ले, पूण केल्ले ते बरें काम केल्लें. पूण तितूंत भितर हांवें पळयतालो की तेजे जे फॉर आमचे डिफरन्स इन म्हणजे लॉस जाताले इट वॉज लेस दॅन 5%. आनी दुसरे कडेन इट यूज टू कम टू 16%, 14%, 11%. इट वॉज वेरींग. सो म्हाज्या एन्क्वायरी करतरी म्हाका लक्षांत आयलें की अंडरग्रावंड करतरी लॉसीस जे आसा हे कमी जाता. सो म्हाका दिसता जो आज खुबशे उलयतले आनी हांवूय उलयतां, आख्खे जर कुडचड्यार म्हणजे आमचे सोड आख्खे गोंयान जर तुमी अंडरग्रावंड केले, पयलीं 11 kV आनी 33 kV सर्कीट. आतां थोडे कडेन 33 kV सर्कीट अंडरग्रावंड जावचें ना, कित्याक 33 kV सर्किटाचे रिस्ट्रींग पावर वचपाचो अंडरग्रावंड कमी आसता. जो तूं वयले तुजे बाकीचे हाय कॅरींग कॅपेसिटी कंडक्टर घालूंक पडटले. पूण इन्फ्रास्ट्रक्चर भितर जर चेंजीस हाडले जाल्यार म्हाका दिसता तुजे जे लॉस आतां 11-12% आसा तुजे केले जाल्यार विल कम डावन टू 5-6%. आनी मागीर मातशें टायट केले जाल्यार ते 3% तूं हाडूंक शकतलो. सो हे सगळे लोकशान दवरता तेन्ना तुमी एकदां फाटीं म्हटलेलें की तूं प्रीपेड काडटा. आतां परतून लोक म्हणटा की परतून आतां संकल्प बाबान म्हटलें की आतां 1 time सेटलमेंट परतून हाड. म्हजें एक सजेशन आसा तुमकां. Honorable member, the house is extended by 5 minutes. म्हजें एक सजेशन स्पिकर सर आसा. प्रीपेड मिटर जे डिफॉल्टर आसा स्पिकर सर तांकां पयलीं सगळ्यांक बसनाका, म्हाका बसना, हांव म्हज्या म्हयन्या फारीक करता, तुमी करता. हो कोण खुबशे ऑलमोस्ट 85% ऑफ लोक कंज्युमर आसा हे म्हयन्या फारीक करता स्पिकर सर, टायम टू टायम बील. आनी 10-15% कंज्युमर आसा तेंचे खातीर हे टॅरीफ जे आसा हे वाडटा, कित्याक ते पयशे भरना म्हूण तेंचे सरकारूय दिना, कोण दिना. म्हणजे तुजे जेन्ना टॅरीफ येता तेन्ना हो रिविजन जाता. सो म्हजें एक सजेशन आहा, हे जे हॅबिच्युअल डिफेंडर आसा, हे हॅबिच्युअल जे ते तुजे पयशे भरना तांकां प्रीपेड मिटर घाल स्पिकर सर. आनी ताका कांय हो प्रॉब्लम ना स्पिकर सर. ते घालून जर तुवें केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचो जो टॅरीफ जो वाडटा तुजे, कित्याक टॅरीफ इज नॉट इन युअर हँड. तूं फक्त सबसिडी दिवंक शकता गोवोरमेंटा कडल्यान, ते दितलो ना दितले ते तुज्या हातीन आसा. पूण टॅरीफ हे तुज्या हातीन ना, JRC थारायता. आनी तेजे खातीर तूं हे डिफॉल्टर आसा पळय तांकां प्रीपेड मिटर घाल स्पिकर सर. पयशे पयले भरूं आनी इलेक्ट्रिसिटी यूज करूं. 80-85% लोक जे आज टायमार भरता पळय तांकां इफेक्ट जाता स्पिकर सर. हो पयलो तुका एक सजेशन म्हजें आसा. दुसरें जें आसा स्पिकर सर, आज आमी पळयता गाडयो ना, बाकीचे गोश्टी ना, कितें हें ना तें ना. स्पिकर सर आज तुमचे डिपार्टमेंटाक खुबशे स्टाफ आसा आनी जेन्ना तुमी पयलीं कालूय प्रॉमीस केला की तूं गाडी रोखडो दितलो आनी कितें दितलो. सो तूं दिता तेन्ना स्पिकर सर एरिया पळय, कंज्युमर पळय नाका, एरिया पळय. ना तुमी कितें करता, कंज्युमर चड आसा. आतां मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आतां अशें आसा, वयर अशें संकल्प वचचो पयलो जाल्यार तेजी आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी दिश्टी पडटा. सारकें बरें. आमची सोड, म्हाजी म्हणटा अशें वयर उबो रावन माडार बी वचून दिश्टी पडटली, हेजी सुवासाची बी दिश्टी पडची ना. सो अशें करून जर तुवें एरिया पळयली आनी ते भाशेन त्यो गाडयो दिल्यो जाल्यार आमकां आमच्या कंज्युमराक सारकें पळयतलें. नाल्यार तूं फक्त डिविजन काडून एक गाडी दिली अशें पळयनाका. एवरी डिविजन तूं स्टेटमेंट केला काल, एवरी डिविजन हांव दितलो, पूण एवरी डिविजन दितलो दी स्पिकर सर. पूण डिविजनां जर पयस आसा जाल्यार ताका 2 दिवंक पडटले, हें लक्ष घाल म्हणटा स्पिकर सर. तुमी काल स्टेटमेंट केलो जें मागीर उलोवना तो हें मातशें याद करता. तिसरी गोश्ट जी आसा, हांव परतून एकदां तुका इलेक्ट्रिसिटीचे उलयता तेन्ना एक लक्षांत हाडपाक जाय की ट्रान्सफॉर्मर ज्या तुमचे आसा तुमी घेता हांगा गोंयान आमचो स्टँडलॅक म्हूण करता, तो आतां जाणटो जाला, करता जाल्यार खबर ना. पूण आतां खुबशे ट्रान्सफॉर्मर करपाचे युनिट्स गोंयच्या भायरूय आसा, गोंयान घेता जाल्यार म्हाका खबर ना. पूण तुमचे ट्रान्सफॉर्मर जे आसा एक स्टँडर्डायज रुपान आसा आनी बरें डिजायन बी पयलींच्यान बरो डिजायन आसा. पूण म्हजें सांगपाचें इतलेंच आसा स्पिकर सर की हे ट्रान्सफॉर्मर जे आसा तांकां जे सर्विसींग करूंक पडटा
तुमचे सर्व्हिसींग व्हडलेशें जायना स्पिकर सर. ते फेल जातरी ते काडून व्हरून धाडटा वो भायर माटा दुसरो घालता. सो म्हजें लक्षांत आसा खंय तरी एक सिस्टम करा. म्हाका खबर आशिल्लें तेन्ना 2-3 वर्सां पयलीं तेज्या सेंट्रलाची स्कीम आशिल्ली की एवरी ट्रान्सफॉर्मरा कडल्यान तेका एक मिटर बसयतले आनी तेजे रिडींग आनी कंज्युमराचें रिडींग टॅली करपाचो सवाळ आशिल्लो. तेजेरूय तुका कंट्रोल करूंक मेळटा कित्याक ते जे ट्रान्सफॉर्मर कनेक्ट केले ऑन द सिस्टम APRTच्या सिस्टमाचे भितर जे मॉनिटरींग करता तितूंत भितर केले जाल्यार तुजे कंज्युमर कितले कंज्यूम करता त्या पलिकडे ट्रान्सफॉर्मराचेर आनी तुजो ट्रान्सफॉर्मराचो मिटर टॅली जालो जाल्यार तुका कळटलें की ते चोरी जायना वा थंय सिस्टम सारको आसा आनी 100% मिटरींग चालू आसा. हो सिस्टम चालू करपाचो आशिल्ले अजुनूय तूं चालू करना स्पिकर म्हाका खबर ना कित्याक ते. सो मातशें तेजेर लक्ष घाल कित्याक तो सिस्टम जर चालू केलो आमचे सायडीन व्हडल्योश्यो चोरी जायना. म्हाका दिसता कोस्टल बेल्टान जशें मायकल सांगता लोड ते खुबशे चोरी बऱ्यो जाता लोडूय वाडयता कोण सांगना. सो तुजे जे लोड आनी ट्रान्सफॉर्मर तुजे TC नंबर आसा पळय TCचेर सगळ्याचे जितले कंज्युमर आसा ते TCचेर आसा ती सगळे लोड एकठांय कर आनी तुजो ट्रान्सफॉर्मरचो लोड पळय आनी तेंचें बिलींग पळय तुका कळटलें कोण वाडयता ते स्पिकर सर. सो मातशें हेजेरूय मातशें म्हाका दिसता सिस्टम चालू केल्लो तो कंप्लीट करूं ना. कित्याक बंद पडला तो तुमी मातशें पळोवन घेवचें कित्याक रेड लायनींग करताले बाकीचे सगळ्यो गोश्टी करताले ते आतां बंद पडले दिसता म्हाका मातशें लक्षांत दवर स्पिकर. लास्ट उलयता तेन्ना सुदीन बाब जो आसा तो सिनियर आमचो कलीग आसा आनी पोर्टफोलियोय बरो आसा आनी बाकीचे सगळे जुळटा. सो सगळे जुळून फुडें व्हरतले. म्हजे मतदारसंघाचें जें हांवें तुका काल सांगलां तें मातशें लक्षांत दवर. 33 kVAचें लायन जी आसा ही अंडरग्रावंड तुमी करता म्हणला काल एश्युरन्स दिला म्हाका आनी ते एश्युरन्स कमिटी कडेन घालनाका. तो मिटिंगूच करना स्पिकर सर. तो आमचो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन तो मिटिंगूच घेना. सो तेजे खातीर एश्युरन्स दिला ते परतून आनी कमिटी चेअरमॅनाक घालपाक लायनाका. तूं करून दितलो आश्वासन घेता आनी म्हजी सजेशनां जे हांवें सांगलां ती जर तुका आनीक करपाक जाय म्हाज्या वेळार चायेक बसय हांव तुका सगळें सांगता स्पिकर सर. थँक्यू स्पिकर सर.